मांद्रेच्या हरमळ शिमेचेर उपवीस खात्याचे काम चालू आशिल्ल्यान रस्त्याची सामकी अवतिकाय झाल्या. पयलींच पावसाचे दीस आनी मदींच रस्तो खणून दवरिल्ल्यान फोणकुलां पडल्यात आनी येरादारी खातीर लोकांची गैरसोय जाता अशी थळाव्यांची कागाळ आसा. आनी म्हाका आतां रिक्वेस्ट एक म्हाजी आसा की हांगा जर एक पुलीस नाल्यार होमगार्ड कोण तरी दवरपाचो, कित्याक सांच्या टायमार स्पेशली जेन्ना पावस स्टार्ट जाता पळय तेन्ना लोक वयता तो हांगा जर कांय मात सुद्दां कळना. तशेंच हांगा न्हू आतां मातशें तुमी आनी फुडें वयशात जुनचेर त्या टर्नाचेर सारको पावस पडटा तेन्ना थंय उदीक भरता आनी थंय मात सुद्दां कळना की तो व्हडो थंय पडला म्हणून. तेतूर गाडयो कितल्योश्यो वयतात. आतां लोक गाडयो बऱ्यो घेतात नव्यो घेतात, हे स म्हयन्यांनी गाडयांचे पाट घालतले, गाडयांचे पाट घालतले ते घालतले लोकांच्या आयुश्याची लोकांची हाडां मोडटली हेतूर, हेचो जबाबदार कोण? ह्याच्या खातीर खरेंच पीडब्ल्यूडी इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट आनी गव्हर्मेंट ह्याच्या खातीर आन्सरेबल आसा. तेंच्यांनी बेगीनूच बेगीन नाजाल्यार हो रस्तो बंद करा, एक दीस रस्तो बंद करा, सगळें काम करून घ्या.